मोगाळ वीक्षकनो, कार्मेलीच भवानी आमी सादर करच्या कार्मेल प्रेरण प्रसार कार्याक तुमकां समेस्तांक मोठो येवकार मागता. वयल्यान पयलें तुमकां पास्का फेस्ताची शुभाशी. हॅपी वन एंड ऑल. बरें फेस्त तुमकां. आतां आमी रातीचो संभ्रम जालो. क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें जागरण आमी संभ्रमून जालें. आतां आमी दिसाची वचपां. आतां उडासा करया. आयचो वांजेल जुवांचो वांजेल आतां चिंतून आयकुया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आयतारा सांच्या परार उजवाडच्या आदी मागदालाची मरी फोंडाकरशी आयली. थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा फाटी लोळयली. तिणें पळयली. जवळची सिमांव पेदू आनी जेजूक मोगाचो शीत जावन आसल्या शिता लागीं धांवून येवन म्हणाली, तुमी आज कोणाचो कांड वेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेना. तेदवा पेद्रू आनी तो आनी एकलो शीत समाधे थरशी पायस करून गेले. ते दोगूय धांवत गेले. पूण तो आनी एकलो शीत पेद्रू प्रात बेगीन पावलो. ताणें भागून तीर पळयतना धरणीर पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसली. पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रू येवन शीत समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेली सणाची वस्त्रां देखली. पूण जेजूच्या मस्तकाक रडायलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे वेंगड दवरलो ताका दिसलो. तेदवा समाधे तशी पयले पावलो आनी एक शीती भितर रिगलो. ताणें देखलें आनी सत मारलें. तो मेल्ल्यांचो पुनर्जीवन जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्ताची सांगणी तेदळपुर्यान तांकां समजली ना. उपरांत ते शीत आपल्या घरा फाटीन गेले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका. जिवंत जेजूचे भोव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, 40 दिसांचो साजीत काळ संपल्या उपरांत भाग्यवंत हप्त्याचो संभ्रम आज एका उन्नत शिखराक पावता. कशें हिमालयाचो दोंगर सोडोवंक जायती तयाराई करून वस्त्राकडल्यान तयाराई करून एकलो पांय वाटेन चमकोन त्या बरपंतल्यान त्या गुड्यांतल्यान अशीर वाटेंतल्यान कश्टून वळवळून वयर चडून उंच शिखराच्या सुदयेक एव्हरेस्टाक चडून म्हणटा आपूण एव्हरेस्ट सोडलो. ताच्या फाटल्यान तिची वाट सगळी ताका उगडास करता. पूण आपूण एव्हरेस्ट शिखर सोडलो म्हणलो संतोषाचें उद्गार मात्र ताचेसान आयकूंक मेळटा की ह्या कशी एक स्त्री 9 महिन्याचे आपल्या प्रसूतपणाचे कश्ट, आपल्या भुरग्याक आपल्या कुशव्यान वळयले ते कश्ट ते पुरो विसरता एका भुरग्याक जल्म दित आसतना. आनी ते भुरग्यां भंय पडोवन रडलें म्हणटा आसतना त्या आवयक आपणाक सगळे आयिल्ले कश्ट विसरोन आपणाक एक बाळ जाला म्हणलो संतोषाचो उद्गार मात्र ताचेसान येता की ह्याच भाशेन 40 दिसांचो उडास आतां आमकां ना. भाग्यवंत आपल्याचे ते कश्ट आमच्या मुखार ना. आयचे दीस आमचे ते आसा फकत एकच उद्गार, तुमी जिवंत जाला, तुमी जिवंत जाला आनी आमी संतोष पावता. हालेलुया हालेलुया. हो संतोष आमी आमकां दवरिल्लो आसतना सगळे नित्यान सांगूंक आमी आयकूं. जर तर क्रिस्त जिवंत जावंक ना, तुमचो विश्वास व्यर्थ जावन आसा, तुमचो बवडतो व्यर्थ जावन आसा म्हणटा सांग पावल. आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्याद सुम्याचें जिवंतपण. आजकाल दुदेव जावं मुस्लीम जावं अनबवडटी जावं कुस्ती मनीस जावं अक्रिस्त जावं भाऊ भयणी जावं जर तर आमचें तें आसलें हें एकच बवडताचें सत गुंडायेचें सत जेजू जिवंत जाला, जेजू मेल्ल्यांचो जिवो उठला हें सत जर तर ना करतीत आमचो क्रिस्तांव भावार्थो सगळो दंडोळून सकल पडले बरें. हांव आनी कित धाकटो भुरगो म्हाका पयलो कुंगार मेळ्ळो आनी त्या वेळार आमच्या शेजारा एकलो मुस्लीम मुखरी आसलो. एक दीस ते सांगाता बसून उलोवन आसले आनी आमी भुरगे ती तांणी उलोवचें आयकतले आनी तो क्रिस्तांवा विशयी उलयत आसतना तो म्हणालो पळया जेजू क्रिस्ता विशयी कुरानांत बरयलां
जेजू क्रिस्त एक बरो मनीस तो एक प्रवादी ताका ईसा नबी म्हणटात आनी हें पुराणांत बरोवन गेलां पूण तांणी क्रिस्तांवांनी ताका एक वायट केलां कितें म्हळ्यार जिवन जाला तो मरोंक ना तो तितले जिवन जाला तो बापाचो पूत अशें पुरो सांगून ते बनावटी करनासता जेजू जिवन जावंक ना ताच्या बदलेक सिरेनाच्या सिमांक तांणी जिशू मारलो जावं पुरो ह्या ताच्या मेल्ल्या झाडाची कूड काण दवरली जावं पुरो अश्यो तो काणयो सांगता आसतना हांव रागान पेटुल्लो उडाक म्हाका अजून येता कित्याक हें जर तर आमी फाटी येयल्या जेजू मरोंक ना ताच्या बदला सिरेनाचो सिमांव मेलो ह्या जेजूची मेलो जाल्यार ताची कूड शिसांनी सोरून गेली गुरुदेवानी सांगिल्ले वरी ही सतां जर तर कोणी आमी उलयता जाल्यार आमचो बोवाड व्यर्थ जाता आमी क्रिस्तांव जावचे व्यर्थ जाता हांवें म्हणजे याजक कोणी व्यर्थ जाता आमी सगळें जिवीत आमी क्रिस्ताक समर्पिल्लें व्यर्थ जाता आमी ती क्रिस्तांव इगत मतां कितें आसून फायदो ना म्हणलें बरी जाता देखून मोगाळ भाव आनी भयणी सोम्याचें जिवन कोण आमच्या बोवाडची बुन्याद आनी हें जिवन कोण आमी समरप वय सगळ्या संवसारान आमी पळोवंक जाल्यार क्रिसमस फेस्ताक फक्त इतले नावाड दिसला चायनांत आमच्या गांवाचे की चड गडताळे हें न्हू क्रिसमस फेस्त संभ्रम इट इज बिकम ए कमर्शियल पीस सगळ्या संवसाराचो संभ्रम म्हूण येत क्रिसमस संभ्रम देखून सकड चिंतात क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिसमस पूण नीज जावन पूण भवार्थीच्या दृश्टीन पळोवंक गेल्यार जेजू जल्मल्ल्याचे की चड मापान आमच्या क्रिस्तांव धर्माची बुन्याद जावन आसा क्रिस्ताचें जिवंतपण देखून इस्टर सोम्याच्या जिवंतपणाचें हें फास्टाचें फेस्त भोव म्हत्वाचें हें मुळावें हें भवार्थीचें फेस्त कालच्या दिसाच्या कालच्या राती आमी जागरणेचें मीस करता आसतना तो उजो बेजार केल्लो तो धूप बेजार केल्लो ती मेणाची वात आमी पेटयिल्ली आनी त्या संभ्रमांत विविध रुपां आमी देखिल्लीं ही सकड पळयत आसतना न्हीद जावन ती भवार्थीची सतां एका उपरांत एक उक्तापीत केल्ली आमी दिसून येता देखून कालच्या रातीचें जागरणेचें मीस भोव अर्थावहीत आनी गुंडायेचें जावन आसा आनी हे भवार्थीची सतां आमचे मुखार दर दर म्हणून उखल्लो धरता आनी आयच्या दिसा आमकां ही वचपाक दिल्या आयचें पयलें वचप तुमी पळयात धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतले 10व्या अध्यायांतलें वचप हांगासर सांत पेद्रू परत्यान सांगता पयलें सांत पेद्रूचो सेर्मो वाचुल्लो ते 3000 लोक कानवडचेर जाल्लो घडयत आसलें पूण हांगासर आयच्या वचपान आमकां आयकूंक मेळचें पेद्रू म्हणचेत आसलें जेजू कोण जावन आसलो जेजूक तेल आयलो देवान तेल आयिल्लो देवाचो मनीस तो जावन आसलो तो बरें करीत गेलो पिडेस्तांक गूण करीत गेलो आनी ताचेर नानांचे केबडायो घालून निमाणें ताका कुर्सार मारलो आनी हें सत आनी ताका देवान ताका उंच उबारलो आनी ताका नवें जिवीत दिलें तो जिवंत जाला ह्या सताक आमी साक्षी दिता आनी हें सत सगळ्यांनी सरगटूंक देवान म्हाका सांगलां म्हणून सांगून सांत पेद्रून म्हणलीं उतरां आयच्या पयल्या वचपाक आमकां आयकूंक मेळटा पळया बियान तरतरतेले आपोस्तल हें भवार्थाचें सत जेजू जिवंत जाला म्हणलें सत सगळ्यांनी निस्तारूंक पावलें तें आमी आयच्या पयल्या वचपाक आयकूंक मेळटा आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता जिवन क्रिस्ता थंय तुमी फाटी येतात जाल्यार सर्गीच्या वस्तूचेर तुमची दिश्ट दवरा संवसारी वस्तूंचेर न्हय कित्याक सर्गींत आसा जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आसलो आनी ताचेर तुमी दिश्ट दवरल्यार ताच्या कुशीन तुमी मेटां काडूंक आसलेल्या तुमीचें जिवंतपण आमच्या भवार्थाचेर सत तुमी जिवंत जाला म्हणल्याची दृश्टांतां माथेव मार्क लूक एवांजेलिस्ट आमकां सांगता पूण सुवांवच्या वांजेलांत हाचें चित्रण विभिन्न रितीचें जावंक येता 20व्या अध्यायांत जुवांव आपणाचो स्व अनुभव थंयसर बळयता म्हणलें आमकां आयकूंक मेळटा पांच्या पारार मोरी धांवाधांव येता खंय फोंडाकरची म्हागदलेन मोरी सांता पारार फोंडाकरची वचून फोंड कसो आसा पळोवंक येता आसतना शिळा लोटून दवरली ती पळयतात आमी तें कंतारच्या दाळ्याक गायता पांच्या पारार म्हागदलेन मोरी फोंडाकरचीन गेली शिळा लोटून आसली आनी शिळा लोटून आसलें तें दृश्य पळोवन ही भितर वचना ही दवादव येता येवन कोणा कडेन सांगता पेद्रू कडेन सांगता कित्याक पेद्रू ह्या 12 जाणां आपोस्तलांचो मुखेली जावन आसलो पूण जेजू उपरांत पेद्रू पयलें स्थान आसलें देखून पेद्रू जावन तो पयलो पाप साहेब ही सगळें आमचें चित्रण आमच्या मतींत येता देखून मोरी मगदलेन पयले पेद्रू कडेन जावता पेद्रू सांगता कोण आसलो जुवांव आसलो जुवांव आनी पेद्रू सांगता धांवाधांवी येतात ते म्हणटात आमी धांवल्या धांवताना तो म्हणटालो
पेद्रूच्या की तो आनी एक प्रोसीस तो आपणाचें तें नांव सांगना आपूण पेद्रूच्या की वेगान दवलो म्हणून पेद्रूक तो हांवें म्हातारो पूण जो हांव तरणाटो शिता पैकी चड तरणाटो जावन आसलो तशें जाल्ल्यान जो हांव पेद्रूच्या की पयलें धांवता पूण येवन धांवता आसतना तेन्ना शिळा लोटून दवरली ताणें पळयली वस्तूरां भितर आसली पूण तो फोंडा भितर वचूना म्हूण तो सांगता जाल्यार हांवें किर्ण पळयलें तरी हांव फोंडा भितर वचूंक ना कितें जाताना पेद्रू पावल्या उपरांत आमी फोंडा भितर गेली हांव थंयसर सणाची वस्त्रां थंयसर शिपडायली आमकां पळोवंक मेळ्ळी आनी जेजूच्या मस्तकाक रेवडा येयल्लो तो रुमाल थंयसर ह्या वस्तूर संगत आसुल्लो तो बरें गड पडोवन आसुल्लो आमी देखलो हें चित्रण खरी एक डिटेल म्हणटा हांव खरी एक हेचे विशयी तपशील रितीन कोण सांगता तूं हांव सांगता तो वांगेल बरयता आपणाचो अनुभव तो सांगता आनी तो म्हणटा जेजू तांकां दिश्टी पडोवना जेजू तांचेर उलोवना पूण शिळा लोटून दवरली ही वस्त्रां विबाडलेली वेरेविंगड दवरली ही पळोवन तो म्हणटा ताका उडास आयलो खंय कितें उडास आयलो जेजून सांगलेली उतरां हांव तिसरे दिसा जिवन जातलो जेजू जिवन जाला म्हणलें ताका उडास आयलो त्याच वांगेलां तुमी मुखार पळया ताचे उपरांत थंयसर मोरी मगदलेन परत्यान रावून आसली शीस पाटी केले पुरी मोरी मगदलेन जेजू दिश्टीक पडलो रब्बोनी म्हणून ते गडीत मुखार सून सांगता आनी सांग तुज्या जेरुसलेमाक वचूंक थंय हांव तांकां मेळटलो म्हणली उतरां ताका दिश्टीक पडटा ताचे उपरांत जिवन जाल्लो जेजू शिसांक भेटता आनी अशें जेजूचें जिवंतपण विविध रुपां मुखांतर तांकां मेळटा तर मोगाळ भाव आनी भयणी जेजू जिवंत जाला जेजूच्या जिवंतपणान आमी फाटी येता जेजू जिवंत जाला देखून तूं आनी हांव एक दीस जिवंत जातले म्हणलो बरोबर आमचें तें आसा रोमन मनीस तांच्या फोंडांत तांणी मार्बल पत्राचे सर्कोफेगस व्हडले फोंड बांदताले आनी ह्या फोंडांत ताका मनशां पुरता आसतना ताच्या चाराय कुशींनी वाती मार्बलाच्यो करताले ह्या फोंडाच्यो वाती पालवल्ल्यो वाती आसताल्यो वातीची हातळ वयर आसतालें आनी दिवटी पालवल्ली सकयल्या कुशीन आसताली क्रिस्तवांनी तशेंच मार्बलाचे पांचकोरो रोमन चक्रवर्तीच्या काळार करूंक सुरू केले पूण क्रिस्तवांनी करता आसतना त्याच सर्कोफेगस त्याच मार्बलाच्या फोंडांत आनी कूड दवरल्या वेळार थंयसर दिवटी पेटलेली दिसूंक पडली देखून हे फोंड लागीं लागीं आसल्यार क्रिस्तांवाचे फोंड खंयचे रोमाकाराचे फोंड खंयचे आमकां सर्विंगड करूंक बारीक सुलाभ जालें कित्याक खंय तर दिवटी पेटलेली आसा ते क्रिस्तांवाचे फोंड खंय दिवटी पालवल्ली आसा ते रोमाकाराचे फोंड कित्याक क्रिस्तांव देगस करताय क्रिस्तांव मरणा फाटल्यान जिवीत आसा म्हणपाक येता क्रुसा फाटल्यान जैत आसा म्हणपाक येता देखून क्रुसाक वेंग मारता आनी क्रिस्ताचो फाटलाव करता कित्याक तो जाणा एक दीस तो जिवंत उरतलो एक दीस समयाच्या पावलांनी चलतलो देखून त्या सतान हांव आनी तूं समयाचो फाटलाव करता तर आज समयाच्या जिवंतपणाचें फेस्त आमी समारंभ जाल्ल्यान तुमी जिवन जाला म्हणलें सत सगळ्या संवसाराक सांगोंक म्हाका आनी तुका कायदो आसा हो एक आमचो संतोश हें सत आमी सांगता आसतना आमकां नानांचें म्हणजे कश्ट चेपटायो अपमान बेश्टावणी हें सगळें आयकूंक मेळटलें पूण हें मिसांव वावर वो करूंक भौतीक म्हणल्यार आमकां हर एकल्याक कायदो आसा तुमी जिवंत जाला आनी ताचें जिवंतपण म्हाका आनी तुका सस्नाच्या जिविताची पासवणी दिता आमी हर एकटोय ताचे थंय मेल्याव जाल्यार ताचे थंय जिवन जातल्या देखून भावार्थाचे सर्त परगटुया म्हणटना तुमी जेजू मेलो जेजू जिवंत जालो जेजू परत्यान येतलो हें जावन आसा भावार्थाचें सर्त तर आयचे दिसा जेजू मेलो म्हणलें आमी कालच्या दिसा म्हणसर आमी आचरण करनासल्या आनी आयचे दिसा आमी जेजू जिवन जाला म्हणलें सत आमी आचरण करता म्हूण आमी सत करपाक येता जेजू परत्यान येतलो एक दीस हांव तूं आमी समेस्त एक दीस सर्गीच्या राजांत जेजूच्या जिवंतपणांत वांटेली जावन जेजूच्या सर्गीच्या राजांत सांगत आसतल्या म्हणलो बरोबर आमचें तें आसा तर क्रिस्तांव जाल्ले आमकां कसले कश्ट कसली पिडा येवंदी कसली दगदण येवंदी कसली चेपटा येवंदी आनी कसलें वायट आमकां घडोवन दी आमी भिवचे नाका कित्याक जेजू मेल्ल्यान तो जिवन जालो तो म्हाका आनी तुका धैर्य दिता आमी मरोंक पुरत आमी मरत जेजू थंय आमी मेल्याव जाल्यार जेजू थंय आमी जिवन जातल्या आनी हें बाज तुका आनी म्हाका मेळोवन दी मागया आमी तुमकां समेत सांग परत्या बागी फस्तांचे फस्ट हॅपी इस्टर तुमकां समेत सांग देव बरें करूं
भावन आणि भयणीनो, तुमकां नमस्कार. तुमचे सवाल आमचे जाप. पास्काची त्रिदूम केदाळा सुरवात जाता. पास्काची त्रिदूम निमाण्या ब्रेस्तरा संजेच्या निमाण्या जेवणाच्या संभ्रमा सांगता सुरू जाता आणि पास्काच्या जागरणे संगी त्या पास्काच्या त्रिदुमेच्या उत्तुंगाक पावता, क्लायमॅक्स म्हणटा आमी. आणि पास्काच्या आईतराच्या सांजेच्या मागण्या मुखांतर ही त्रिदूम अखेर जाता. इवनिंग प्रेयर ऑफ ईस्ट. आणि एक सवाल. निमाण्या ब्रेस्तर दिसा सुम्याच्या निमाण्या जेवणाच्या की भायर दुसरी मिसा आजचे जागे. निमाण्या ब्रेस्तर दिसा दुसरी मिसा भेटोवंक ना. सुम्याच्या जेवणाचो संभ्रम त्या दिसा आमी संभ्रम करता, पूण संजेच्या मिसा कोणाक येवंक जायना. जावं पुरो विशेष पिडेक लागून, जावं पुरो प्रायेक लागून असल्या गंभीर कारणां आसात जाल्यार गवळी बापांनी मीस भेटोवंक आपणाच्या दियेसीचेंत अवकाश दिवं येता. नातर दुसरी खंयचीच मिसां भेटोवंक ना. आनी एक सवाल. भाग्यवंत हप्त्याक पास्काच्या त्रिदुमेक लचके जाल्ले. पवित्र तेलां कशें इगर्जे भितर घेवं येता. लितुर्जीक रितींनी निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा तेलां बेंजार करची रीत चलता. पूण एका याजकान त्या दिसांनी आपणाच्या इगर्जेंत आसूंक जाय. आनी आमच्यो इगर्जो मस्त पयस आसात जाल्ल्यान गवळी बाप भाग्यवंत हप्त्याच्या आदल्या ब्रेस्तारा दिसा दियेसीच्या सर्व याजका सांगता मेळोन हे तेलां बेंजार करचे मीस, इंग्लिशांत क्रिजम मास म्हणटा आमी, हे दियेसीच्या कॅथेड्रलांत ते भेटयता. आनी त्या उपरांत थंयसर बेंजार केल्लें तेल याजक आपणाच्या सर्गेचेक हाडटा. आनी हें तेल निमाण्या ब्रेस्ताराच्या लितुर्चे वेळार पुरुषांवार इगर्जेंत हाडी येता. तातूंत कांय समस्यो उपजोन. आनी एक सवाल. निमाण्या शुक्राराची लितुर्जी केदाळा सुरवात करीची. निमाणो शुक्रारी पास्काच्या त्रिदुमेचो एक वांटो. आनी सर्ताव जावन ह्या दिसाची लितुर्जी दनपाराच्या 3 वेळार, दनपाराच्या 3 वरार सुरू जाता. आनी गवळी कारणाक लागून ह्या वेळांत इल्ली सोडदोडो करूंक गवळी बाप अवकाश दिता. पूण ही लितुर्जी राती 9 वरांच्या पयलें संपोवंक जाय. ताचे उपरांत राती मदनेर करचें न्हय. आनी थोडे कडेन अशें चलता की फिरगज ल्हान आसा पूण भावार्थी चड आसात. असल्या संदर्भार ह्यो रिती वा लितुर्जी 2 फावटी करची आसा. एकच फावटी सगळ्यांक भाग घेवंक जायना देखून 2 फावटी असल्यो लितुर्जी करूंक अवकाश आसा. आनी एक सवाल कितें म्हळ्यार निमाण्या शुक्राराच्या लितुर्जी वेळार दिवकोनो आसचे लागी. निमाण्या शुक्रार दिसा मीस ना. जायते फावटी मीस चिकल्या वेळार म्हूण विचारचें आसा, पूण त्या दीस मीस ना. पूण कितें आसा, देवाच्या उतराचो संभ्रम आसा आनी क्रिस्त प्रसाद आसा. आनी त्या दिसा आमी वांटतो क्रिस्त प्रसाद आदल्या दिसा कंसेक्रार केल्लो जावन आसा. आनी त्या देखून पयलें ह्या दिसाक नांव आसलें की मास ऑफ द प्री सॅन्टिफायड, म्हणजे आदल्या दिसा कंसेक्रार केल्लो कुमगार त्या दिसा वांटतात. आनी त्या दिसाय ह्या चॉजबल मिसाची नुस्तायकी न्हेसता जाल्ल्यान मिसा बरीच दिसता, पूण त्या दीस मीस त्या दीस ना. आनी त्या देखून लितुर्जीक रिती प्रमाणे
त्या दिसा दियोकनान ह्या मिसांत ऑफिशिएट करूंक आडवरला जावन आसा. पूण उगडास दवरया हो निमाणो शुक्रारे पास्काच्या त्रिदुमेचो एक प्रमुख वांटो एक अविभाज्य अंग जावन Jai Rami Shankara Vina Ke Katha